आनी हो मनीस उदका भितर गेल्लो व्हडली मासली ताणें मूड धरली फाटी वयर येताना वयर येवंक दिना वयर येवंक दिना मस्त फॉर्मलो तो फातर असो आसलो त्या पात्र्याच्या इड्यान ती व्हडली मासली असली मासली कितें म्हणटात माडोंजी धरल्या वयर येवंक दिना हे परगतेन तो आसतना ताचो दांबो खाली जालो उदक पिवंक सुरू केलें आनी तो कितें चिंता कितें करता म्हणलें ताका तो कळोवंक ना ताणें सगळ्या जिविताचे अंत घडयो पळयल्यो खंय सगळ्या जिविताच्यो अंत घडयो सर्ग देवदूत वयर चडत देंवरले हे सगळें ताणें पळयलें आनी अकलसाची बोब मारून ती मासली तो सोडून फातराक धरून फाटी लोटून वयर येता म्हणजे मगाच्या भाव भयणीनो वयर येता आसतना ताचो गोमटो पुरो चिर्ण जाल्लो ताका वयर येवंक कोणें सोडूंक ना ताच्या गोमट्यान मोठी चेन आसली चेनीक एक कुरीस आसलो आनी तो कुरीस पात्राच्या इड्याक सिरकल्लो वयर येताना तो कुरीस सिरकता सोडिना आनी ताज्या उपरांत आनी फोर्स घालून ती चेन कुडके जावन पडल्या उपरांत तो वयर आयलो पूण तो म्हणटा हांव वाचलो पूण वाचच्या फुडें वयर येवच्या फुडें हांवें अंतकाळाच्यो सरसंगती पळयल्यो क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो भुरग्यांनो अशा सुवार्थेंतली थोडी उतरां सोम्याची आयकतना अंतकाळा विशांत आमकां कितें घडतलें म्हणल्या विशीं कांय थोडी माहिती दिता एका पिडेस्त मनशाच्या घरा हांव मागणी करूंक गेल्लो सादूसांव लावंक म्हूण गेल्लो आनी त्या वेळार तो घडीस आसलो तो व्यक्ती अशें म्हणटलो तो घडीस आसलो आतां वा पल्या म्हणल्यार बरी आसलो तो म्हणटलो सुर्याक काळबान मांडल्या चंद्र सगळो काळो काळो कशें दिसता मळभरतावन कितें सकला पडले रे बरी म्हाका भोगता आनी सगळी सक्त्यो लोकून लोकून म्हणले बरी आसा आनी तो व्हडलो हांवें म्हळें तूं कितें पळयताय हांव पळयतां महिमेचो राज आनी थंयसर त्या महिमेंत त्या देवाक पळयता आनी थंयसर जेजू सोडून वचो पळयता आनी अशें तो विवर दिवन आसलो म्हळ्यार तूं कितें उलयता ताका कळीत नातरलें ताच्या जिविताची काळबाण थंयसर पडली ह्यो सगळ्यो तो पळयतालो आनी पळोवन पळोवन थोड्या त्या वेळान ताणें प्राण सोडलो म्हणजे मगच्या भाव भयणीनो मनशाच्या एका अंतकाळार मनशाचे आटे बिटे जाताना मनशाचे आटे बिटे जाताना आनी मनशाक तो एक अंत येताना थोडी दृश्यां दिसची आसात आनी ती हांगासर विवरिल्यांत एकलो व्यक्ती उदकांत पडलो मासली धरून म्हणून गेल्लो तोटे घालूंक तुमी म्हण जाणात व्हडले गुंडीक तोटे घालतात तोटे घालूंक गेल्ल्या वेळार व्हडली व्हडली मासली ती बुडता आनी हे मनीस उदकांत बुडतात मासली सोदतात आनी हो मनीस उदका भितर गेल्लो व्हडली मासली ताणें मूड धरली
पाटी वयर येताना वयर येवंक दिना, वयर येवंक दिना. मस्त फॉर्मलो तो फातर सो आसलो त्या पत्र्याच्या इड्यान ती व्हडली मासली, असली मासली कितें म्हणटात माडोंजी धरल्या, वयर येवंक दिना. हे परगतेन तो आसतना ताचो दांबो खाली जालो, उदक पिवंक सुरू केलें आनी तो कितें चिंता कितें करता म्हणलें ताका तो कळोवंक ना. ताणें सगळ्या जिविताच्यो अंत घडयो पळयल्यो खंय, सगळ्या जिविताच्यो अंत घडयो, सर्ग देवदूत वयर चडत देंवरले हे सगळें ताणें पळयलें. सुर्याक कळबण मांडली, चंद्र काळोखान बुडलेलो सगळें तो पळयता. निमाणे अकलसाची बोब मारून ती मासली तो सोडून फातराक धरून फाटी लोटून वयर येता. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, वयर येता आसतना ताचो घुमटो पुरो चिर्ण जाल्लो. ताका वयर येवंक कोणें सोडूंक ना. ताच्या घुमट्यान मोठी चेन आसली, चेनीक एक कुरीस आसलो आनी तो कुरीस पत्राच्या इड्याक सिरकल्लो. वयर येताना तो कुरीस सिरकता, सोडिना. आनी ताज्या उपरांत आनी फोर्स घालून ती चेन कुडके जावन पडल्या उपरांत तो वयर आयलो. पूण तो म्हणटा हांव वाचलो, पूण वाचच्या फुडें वयर येवच्या फुडें हांवें अंतकाळाच्यो सरसंगती पळयल्यो, अंतकाळाच्यो सरसंगती पळयल्यो. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू कित्याक हें म्हणटा, कित्याक म्हणटा म्हळ्यार हर एकल्या मनशाक अंत म्हणलो आसा. आनी तो अंत येताना ताणें भोगचे आटाविटे, ताणें भोगचे कश्ट, ताणें भोगचे ताणें चिंची ती चिंतना, ताणें पळोवचें तें दृश्य तो मात्र जाणा. आनी हर एकल्याक हें भोगूंक आसा. 2010 इसवेंत बचपे देवचें एअर इंडिया विमान उलपलें न्ही गे. थंयसर भुरगीं आसलीं, तरणाटीं आसलीं, प्रायवंतां आसलीं, काजर जातलीं आसलीं, काजर जाल्लीं आसलीं. भायर येवंक जायनातलें, उज्याची दाव उजो. आनी त्या वेळार अकलसाची बोबू ती मारनासलीं. तांचे हाटे बिटे तांणी बगुल्ले, तांणी देखिल्लीं तीं दृश्यां कशीं जायनाकात. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी चिंतूंक साथ दिना, चिंतूंक साथ दिना. देखून जेजू म्हणटा हो एक अंतकाळाचो दृश्य हर एकल्यांनी अनुभव करूंक आसा. जेजूनी केल्लो आसा की ना, जेजूनी कुर्सार केल्लो आसा. म्हाका तान लागल्या म्हणालो तो, म्हाका तान लागल्या. बापा कित्याक तुवें म्हाका सणलाय म्हणून ताणें बोब मारलेली आसा. ताच्या दोळ्यांनी ताणें हो अंत पळयलेलो आसा. पूण सर्गीच्या राजा दीस लायतना थंयसर देवदूत चडलेले देंवलेले ताका दिसताले. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू फुडें मुंदासून म्हणटा अंजुराच्या रुखांत हांव एक पाठ तुमी शिका. अंजुराचो रूख तो हिवाळ्या दिसान सगळे कोले जडयता. हिंव काबार जाले म्हणटना ताका कितें येतात, नव्यो कुंबऱ्यो येतात. आमकां हांगासर चड येवना, चड येवना. युरोपाक तुमी गेल्यार भिरंकूळ थंडाय आसा. आनी आतांचो वेळ युरोपांत थंडयेचो वेळ. आनी थंयसर 3.5 वरां काळोख जाता. आतां 3.5 वरां काळोख जाता. 3.5 वरां काळोख जालो. आनी ह्या वेळार सगळे रूख जाणाचे खोले आसना, जडटात पुरा. खाली रूख बडयो मात दिसतात. समजलें? तसले रूख, तसलें हिंव आमच्या गांवांत ना. पूण आमी ल्हान आसतना असलें हिंव आसलें. असलें हिंव आसल्या वेळार आंब्या रुखाची कोली जडटाली, काजू रुखाची कोली जडटाली, मस्तू रुखांची कोली जडटाली. आमकां जाण जाण पुरो जातालें. आंबाड्याचो रूख आसलो, तुमी जाणात आंबाड्याचो रूख पळय. हिवाळ्या दिसांनी आंबाड्याच्या रुखार खोल येतनात, खाली दांडे मात्र. हिवाळे दीस काबार जावन येता आसतना ताका परत कांय खंबरे पडटाले, नवी पाकडी येताली, तोळ आंबाडे थंयसर ल्हान जाताले.
म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो हे प्रकृतीचे नियम निगे हिवाळो जाल्या उपरांत गरमी येता आनी गरमेच्या दिसांनी जडलेले कोल्यांक परत पाकळी येता रब्बराची कृषी आसल्यांक कळटा रब्बराची कृषी हिवाळ्या दिसांनी पुरा कोले जडटात रब्बराचे वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हांगा जेजू आमकां कितें सांगूंक आशेता म्हळ्यार मनशाची विती तशेंच मनशाची जिविताक एक जल्म म्हूण आसा जल्म जाल्या उपरांत ताका एक भुरगेपण म्हूण आसा चायल्डहूड म्हणटा आमी भुरगेपण बाळपण आसा बाळपणा उपरांत भुरगेपण आसा भुरगेपणा उपरांत तरणाटपण आसा तरणाटपणा उपरांत प्रायवंतांची उतरप्राय आसा आनी उतरप्राय उपरांत म्हातारी प्राय आसा कळ्ळें गी अंजू रुका बरीच आमी एक दीस फुलतां आनी एक दीस बावतां आनी एक दीस सुकतां एक दीस फुलतां एक दीस बावतां आनी एक दीस सुकतां आनी सुकताना आमी तो अंतकाळ पळयतां देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू म्हणटा अंतकाल विशांत तुमी समजून घेया तरणाटपणार करचीं कामां तुवें ती उतरप्राय येताना मुंदरसून वचोंक नजो उतरप्राय येताना तुवें ती मुंदरसून वचोंक नजो म्हातारप्राय जाताना ती तुवें काणग्योंक नजो तुवें परिवर्तन जावंक वचो जाय बाळपणार आमी उलोवची ती उतरां भाग्यवंतांची उतरां भुरगेपणार उलोवची ती उतरां पोखरीपणाची उतरां तरणाटपणार उलोवची ती उतरां कांय इल्लीं हंकाराची कांय इल्लीं गर्वाची कांय इल्लीं पिशेपणाची न्ही उतरप्राय पावतना कांय इल्लीं जबाबदारेची उतरां म्हातारे पावतना परत कांय इल्लींशीं कितें म्हणटात भिंगरीपणाची बाळबुदीची ह्या बुळबादीची कितें जावं देखून हांवें बदलूंक जाय आसले बरीत रावंक जायना कशें काळ बदलता कशें वेळ बदलता तशें हांवेंय बदलूंक जाय हांवें थंयच रावंक जायना म्हळ्यार सत जेजू आमकां दिता आनी जेन्ना हांव बदल वेता वायट सांडून वेता प्राय भरलेले बरी म्हजें जिवीत परिवर्तन करून येता तेन्ना म्हज्या अंतकाळार बरें दृश्य हांव देखतलो सर्गीचें राज पळयतलो संतोशान बायसन वेतलो ना जाल्यार म्हजें अंत भिरांकूळ जातलें हांव खावं जेतलो हांव रडतलो हांव मरोंक कबूल जावचो ना कित्याक तें दृश्य पळोवन म्हजे थंय एका रितीचो आखंत आनी एका रितीची भिरांत उपसतली हेचे पयल्या वाचपांत आमी पळयलें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो दानियेल प्रवादीच्या पुस्तकांत थंयसर पळयता आमी श्रेश्ठ बडवो सामिंगेले विशांत न्ही मिंगेलेक ती पदवी आसा कोणाचेर जैत वरची पदवी कोणाचेर तुजेर देवसराचेर देखून हो एक मागणें आसा आंबोरे वेळार तुमी म्हणटात नांगुतना श्रेश्ठ बड्या सामंगेले आमच्या आत्मीक झुजांत आमकां सांबाळ देवसराच्या खोटेपणाच्या सर अपराधाचेर जैत वरची सकत तुका आसा देखून सगळ्या देवसराची सकत खोटेपणाची सकत हेमकोणाच्या उजान घालून उडय लासून उडय कित्याक ती पदवी तुका देवान दिल्या श्रेश्ठ बडे सामींग गेली म्हणून थंयसर हांगासर दानियेल प्रवादीच्या पुस्तकांत श्रेश्ठ रक्षक दूत मिंगेल तुज्या परजेचो राखणदार उडतलो आनी राष्ट्रां उपजली त्या काळांत तो येवंक ना तसलो तळमळ्याचो एक काळ येतलो जर तर तूं खोटें करताय खोटी जियेताय तुका तो काळ तळमळ्याचो जातलो वळवळ्याचो जातलो आकांतसो जातलो भिरांतीचो जातलो देखून मनशा तूं आसाय तशें रावनाका तूं परिवर्तन जा खोटेपणाक पाठ कर बरेपण जिये देखून जेजू म्हणटा खोटेपणाक पाठ करा पातकिजीनी सांडा बरी खबर सत्माना सर्गीचें राज्य लागीं पावलां देखून आमी बदलोंक जाय
आमी परिवर्तन जावंक जाय. वेचीक पुता बरी रावले कडेन रावोंक न्ही. बाळपणाचें जिवीत भुरग्यापण हाडूंक जायना, भुरग्यापणाचें जिवीत तरणाटपण हाडूंक जायना, तरणाटपणाचें जिवीत उतरप्राय हाडूंक जायना, उतरप्रायाचें जिवीत म्हाताऱ्या प्रायार हाडूंक जायना. आमी बदलून वेता. पूण थोडे फावटी आमकां बदलूंक नाका, बदलूंक नाका आमकां. केस काळे जाल्यार आमी डाय करता. कित्याक आमी आनीकय तरणाटे दीस जाय न्ही. हां, दांत जडले जाल्यार आमी दांत जडूंक उडोवंक रेडी ना. आमी सट्ट बसयता कित्याक आमी आनीकी तरणाटे दीस जाय. गात चिवळण गेली जाल्यार ती चिवळली खात हांव दाखोवंक शकना. देखून हांव गेस्टिता कळ्ळें गेस्टिता. फेरेन लावली आनी कोले लावली गेस्टन आनी कितें परजळ अशें करता. हांव तयार ना, हांव बदलूंक तयार ना, हांव बदलूंक तयार ना, हांव म्हातारो जावंक तयार ना, हांव मरोंक तयार ना, हांव सर्गींचे राजा वचोंक तयार ना. असली परिगत मनशाची म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. जेजू म्हणटा ना तशें तुवें चिंतूंक जायना. काळ बदलतलो, वेळ बदलतलो, सगळें बदलतलें आनी तूं एक दीस सरतलोय. तूं उतरतलोय हो संवसार. देखून जागृत राव, आयती राव. तूं वेळ आनी ती घडी खंयची म्हूण तें नणाय. तुवें पळोवचो तो अंतकाल, तुवें पळोवचो ती अंत घडी, तुवें बगचीत तळमळ्याचो वेळ तुका केदळ येतलो. तूं नेणाय. देखून आयती राव, जागृत राव. ती वेळ आनी घडी खंयची म्हूण तूं नेणाय. दस्तक जाताना, दस्तक म्हळ्यार दस्तक न्ही, दस्तक म्हळ्यार आवाज जाताना, तुज्या बागलाक ठोके मारतना तक्षण उक्तें करचेल्या त्या नौकरा बरी तूं जा. देखून हेचें दुसरें वचप ही भोव अपुरबायन म्हणटा. हांगासर कितें हेचें दुसरें वचपांत हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत बरयणार म्हणटा, हरी एक याजक, म्हणजे तो चलो याजक, हरी एक याजक आपणें दिसपट तें मणयारपण चलयतना परत्यान तेंचं बलिदान हांव भेटयतां. पूण म्हज्या बलिदानाक पाप काडची सकत ना. कित्याक पाप काडची सकत ती सोम्यान आपणायलेली आसा. कित्याक हांवें बेडूचें बलिदान लोकांन हाडलेलीं दानां घेता आनी देवाक हुजेर दवरता आनी देवाक ती भेटयता. पूण सोम्यान तशें करूंक ना. ताणें आपलें सरगत लोकांच्या पातका खातीर भेटयलें. परने सरल्यान आमी पळयता शेळयेचें रगत लोकांच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर भेटवलेलें जावन आसलें. देखून एक शेळी वा एक पाडो मारतना ताचें रगत अर्दें वेदीचेर आनी अर्दें कायदनान घालून सगळ्या लोकांचेर शेणयतालें. आनी असो संकेत सगळ्या पातकाच्या मेळेपणांतले लोकांक दुनवेच्याक, सगळ्या पातकांत सुडका मेळच्याक हें एक बलिदान ते भेटयताले. पूण जेजून आतां हांगासर बोकडेचें रगत जावं दी, शेळयेचें रगत जावं दी, वा पाड्याचें वा पाडक्याचें रगत जावं दी घेवना. आपलें खुद्द रगत घेवन तो भायर सरलो. सगळ्या लोकांचें ताणें शिंपडायलें त्या कालवर पर्वतार. आनी जंय जंय हें रगत पडलें थंयसर सगळ्या पातकाचो भस्म जालो म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी सगळ्या पातकां सुटका मेळ्ळी. आनी तें बलिदान श्रेश्ठ बलिदान सोम्यान श्रेश्ठ याजकान मेल्किजेदेकाच्या वर्गाच्यान भेटयलेलें तें बलिदान आजून पर्यंत जिवें आसा, खरें आसा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. त्या बलिदानाक सरीसाठी बलिदान खंयचेंच ना. आज आमी भेटोवचें बलिदान पातकाच्या परिवर्तना खातीर न्ही, आमी बेलोवचें बलिदान अर्गां बलिदान. हरी एक पटी देवान हें आमकां बाग फावो केला. जेजू मारिफात हें दिनवासणेचो यज्ञ ताणें फावो केला. देखून आमी देवाक अर्गां दिवन दिनवासनेचें बलिदान भेटयता. ताणें आमचेर वतुल्ल्या महात्कार्या खातीर, ताणें वतुल्ल्या दये खातीर, ताणें आमचे सुडके पासून केल्ल्या बलिदाना खातीर आमी हें दिसपट तें अर्गां बलिदान भेटयता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी ह्या मुखांत्र ताजी कृपा आमी जोडून घेता, ताजें बळ आमी जोडून घेता एवकरिस्तीक जेवणा मारिफात. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या एवकरिस्ताच्या बलिदाना मुखांत्र देवाच्या उतराच्या सक्तेन आमी देवा लागीं इतल्यान मागोवंक जाय, सांबाळन धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेता. सांबाळन धर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजेर हांव पातयेता. देखून आमी हर एकल्यानी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आज हर एकलो आमी आज उठताना हांवें इतलेंच म्हणूंक जाय, सांबाळन तूं धर म्हाका देवा, कित्याक हांव तुजेर पातयेलां. सांबाळन धर तूं म्हाका देवा,
कित्याक हांव तुजेर पातयेला म्हणून हांवें उठोवंक जाय, कित्याक म्हळ्यार हांवें काडची मेळटा ती म्हजी अंतकाळाची जावंक पुरो वा आनी एक अवकाश म्हाका दिवंक पुरो, म्हाका गोत्तू ना, देखून तुवें सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक हांव तुजेर पातयेलां. न्हिदोंक वतानाय सगळें काम संपवन हांव म्हज्या खाटयेर म्हज्या मांद्रेर म्हज्या अंथरुणार आसतना हांवें म्हणूंक जाय, सांबाळून धर तूं म्हाका देवा, कित्याक हांव तुजेर पातयेलां. गोत्तू ना फाल्यां सकाळ जातली, फाल्यांचो दीस हांव पळयतलो, फाल्यांचो दीस हांव पळोवंक शकतलो, हांव उठोवंक शकतलो, हांव नेना, हांव न्हिदोंक वता, सांबाळून तूं धर म्हाका देवा, कित्याक हांव तुजेर पातयेलां. इतलेंच तुमी सकाळी आनी आकाळी मागा, उठतना आनी न्हिदतना मागा, आनी तुमचें जिवीत बदलतलें, तुमी सुरक्षीत उरतल्यात आनी कितेंच वायट तुमकां घडचें ना. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, त्या अंतकाळार वळवळ्याचे तळमळ्याचे घडयो तुमकां मेळच्यो नात, अकातांचो भार तुमकां थंयच लाभचो ना म्हणल्यार सत तुमी जाणा जावंक जाय. देखून एक घडी बरो आमी नियाळ करया, आमचे दोळे धांपया आमी. आज देवाची उतर आमकां कितें सांगता, हरी एकल्याकी अंत म्हणलो आसा, आनी ती अंत घडी हरी एकल्याकी कशी कशी येतली आमी नेणाव. देखून आमी कितें करूंक जाय, सोम्याच्या कुशेक कल्तिमान घालूंक जाय, सोम्याच्या उतराचेर भरवोसो दवरूंक जाय. आमी रावले कडेन रावूंक जायना, आमी परिवर्तन जावंक आसा, आमचें तें बदलावन हाडूंक आसा, वायट साडूंक आसा, बरें जिवीत जिवंक आसा, आनी ह्या मुखांतर त्यो घडयो आमी धैर्यान फूड करूंक आसात. देखून जेजो म्हणटा अंतरळ आनी भुमी सरतली, म्हजी उतरां केदींक सरची नात. ह्या उतराचेर पातयेन दवरना, ह्या उतराचेर बरवस दवरना. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, एक घडी बर दोळे धांपया, सगळ्यां दोळे धांपया. सोम्याची उतरां केदींक सरनात, ती धैर्याची उतरां, ती बरवशाची उतरां, ती बाचावेची उतरां, सुडकेची उतरां, आमच्या अंतकाळार आमकां धैर्य दितलीं उतरां. त्या उतरा प्रमाणे जियोंक, जिवीत परिवर्तन करूंक, आनी आमी सोम्या सवें सस्ताची जिवी जुळूंक जाय अशी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना मेळार फोव जावं दी म्हूण मागया. आमेन.